गोंयचे पारंपारीक रेंदेर मडगांवच्या टॉडी टॅपर्स असोसिएशन ऑफिसांत एकठांय आयल्यात. तांकां आनी तांच्या कुटुंबांक न्याय मेळचो म्हूण ते मागतात. संघटना योग्य रितीन चलची आनी सहकारी संस्थांच्या संचालकाच्या आदेशा प्रमाण नेमा आड कामां करप टाळची अशें रेंदेर म्हणटात. मारियो कुटिनो, गांवान कुंकळेचो, ऑल गोवा टॉडी टॅपर्साचो मेंबर. आनी आमचे पाय आनी आमचे जाणटेले मरोन गेले ह्या एसोसिएशन चलोवपाक. आनी ह्या माड काण मुगे पाय सुद्दां माड काण ऑपरेशन करता आसतना मेलो. आज आमकां आमी हिंगा सगळे आमगेले आसोल्डेचे, कुंकळेचे, सांग्या वयले अशे ते सगळे आमगे जमा जाले. कित्याक लागून जमा जाले? आमकां ही ऑर्डर मेळ्ळ्या एक डिस्ट्रिक्ट रजिस्टराची. डिस्ट्रिक्ट रजिस्टरान एक ऑर्डर पास केल्या. हिंगा डिस्कशन जाय कितें हें एसोसिएशन आसा तें इलिगल म्हूण आनी तें ऑथरायज ना तांकां. टील डेट रिनिवल ना तें, म्हणजे 50 वर्सां रिनिवल ना. आनी 50 वर्सां रिनिवल ना तें हांवें हांव हिंगा आसलो सुत्रान आनी हांव भितर वयतरी म्हाका सगळें कळ्ळें. अदरवायज तेज्या पयलीं म्हाका खबर नासली. खबर आसली हांव भितर सुद्दां वचना आसलो. हांव भितर वयतरी कळ्ळे नंतर हें हांवें सगळें हायलायट केलें. हांवें प्रेजिडेंटाक सांगिल्लें, कोण कानार घेयना. क्लार्क कितें मागलें, क्लार्क ना. तो म्हणटा, तुका तूं जाता तें कर. मेंबर सगळे आपणाले आमगे एसोसिएशन मेंबर आहाय, एसटीचे बी आहाय, एसटी आहाय, हिंदू भांडारी आहाय. पूण आमगेले नोटिफिकेशन, ऑल गोवा गोंयचे नोटिफिकेशनाचे कितें म्हणून आहा, क्रिस्टियन रेंदेर म्हण डिक्लेर केलो आसा. पूण आमचे व्हडलें सांगो वचना. म्हण ही ऑर्डर पळय दिलो आहा ती ते ऑर्डरी प्रमाण तेज्यान समाज सर्टिफिकेट इशू करूंक जायनाय. आनी इवन दो दिलो आहा त्यो सय इलिगल म्हणून, कित्याक सर्टिफिकेट आतां तरी ते तर आयकनाय. आज आमकां मेमोरंडम दिवपा येयलो आहाय सगळे मेंबर आमी. आनी मेमोरंडम दिवन तर ते आयकनाय जाल्यार आमी हायकोर्टान वयतले. हायकोर्टान वचोन मागीर इफेक्ट जायत जालो तो मागीर आमचें कांय ना. We are not responsible for that. मेमोरंडमाचेर तेमी गायला वाचून दाखयतो, थोडे पॉयंट दाखयता. Whereas toddy tapper employee is found registered in this office number 64 1965 is not renewed till date, is not renewed till date. दुसरो दुसरें काय तेणें, upon observation it is observed that the association registered with the name of All Goa Toddy Tapper Employees Association, Employees Association, whereas the said society has maintained in the record of All Goa Toddy Tapper Association. That is not fair. हे एसोसिएशन एक नांवाचें रजिस्टर आसलें आनी हे पयस बी आहा सगळे एक तेचे आहा. इतलो पयस, लाखान पयस आहा. आतां तेमी पयर खंय एक मिटींग येयला. हिंग मिटींग येयले त्यो सगळे नूल आनी अवॉयड. इवन सर्टिफिकेट दिले तर नल आनी अवॉयड. आमी इतलें सांगूंक शकता तुमकां. तुमी सांगा, त्यो दिले त्यो सगळे सारक्यो? तुम्ही आमी तुम्ही आतां हायकोर्टात जाल्यार तुमी आज बरें आसतले? कोणा लागून आसतले? आमगेल्या भुरग्यां लागून आमी झगडटाय. आमगे भुरग्यां लागून झगडटा, आमकां लागून न्हू. हांव व्हडे रातून सांगता, सांगून येयलो आहा. प्रेजिडेंट भितर बसून आहा. तेणें म्हाका डायरेक्ट सांगिल्लो, मारियो, हांव सेक्रेटरी आसतना 4 लाख खाया. नाल्यार तेणें ह्या साहेबाक मुखार येवन सांगूचें, नाल्यार हांव येवन सांगता साहेबा मुखार. तेणें म्हाका सांगलां, 4 लाख खाया, मुखार कोण खाता कोण जाणा. हें तेणें सांगतरी हांवें ताका सांगलें, बाबा ना. आनी हांवें ताका मेमर हांवें ताका सबमिशन गायलें, आमगे एसोसिएशन पळय हें रिन्युअल ना, ते प्रमाणे आमी सर्टिफिकेट दिवपा जायना. आमी ते रिन्युअल सगळें करया आनी हें करया. आतां 2010 आनी तेंगे चलत आहा. 2009 आमी इम्प्लिमेंट जाल्ले ओबीसी कॅटेगरी. 2010 आमी सर्टिफिकेट दिवपाक कमेन्स केलो. 10 टू 15, 5 वर्सां इलेक्शन, 5 वर्सां ना काय एम कितें केलें? सापच केली. कोणा सांग? कांय ना, कांय ना, कांय ना. तुम्ही आता ऍक्शन घेतले हेज मुखार सगळे. आता आमी भितर येताय आनी आमी मेमोरंडम दिताय ताका. हे ऑर्डरी वयल्यान तेज्यानी हिंगा कांय करूंक जायना.